हॅपी न्यू इयर. ह्या वर्सा एक निश्चय करुया, आमची शेतां वाचोवपाक फुडें सरया, रानां वाचोवपाक फुडें सरया, दोंगर वाचोवपाक फुडें सरया, झरे बांयी न्हंयी वाचोवपाक फुडें सरया, वेळो मँग्रुव्ज वाचोवपाक फुडें सरया. आयज आमचें पर्यावरण धोक्यान आसा. राजकारणी उन्मत्त जाल्लो आसा, पयशांक लाचार जाल्लो आसा, हपापी जाल्लो आसा. म्हणून आयज हे गोंयकारांचेर संकट येयल्लें आसा. पर्यावरण आमच्या धोक्यान आसा. कन्वर्जनां ज्या पद्दतीन जायत आसा, आमी आयज हरमलकरा भशेन सगळ्या गोंयकारांनी जाप विचारपाची गरज आसा. आयज चिमलकरा भशेन आमी सगळ्या गोंयकारांनी जाप विचारपाची गरज आसा. आमच्या वास्कोन मेस्ता वाड्याचेर लोक शेत करताले आनी ही जमीन बरी व्हडली जमीन आनी भुरगेपणांसून आमी पळयताले थंय शेतां करताले ते. आयज ती शेत जमीन पाड घालून सोडलेली आसा. त्या शेत जमिनीन सेवेज सोडलेली आसा आनी शेतां करपाक मेळना. पयलीं लोक 2 पिकां काडटाले, पोरसूं सुद्दां करताले. पूण आयज सरकाराच्या तोंडार वशाड पडली आनी तेतून सगळी सेवेज सोडली. बारीकशी कविता बरयल्या, काव्याच्या माध्यमांतून 2 शब्द सांगपाक सोदता. राजकारणी जागे जाल्यार जाले, राजकारणी जागे जाले, पूण म्हाजी इच्छा आहा लोकांनी स्वता भायर सरोन ह्या असल्या गोष्टींचो निषेध करपाक जाय आनी आमची शेतां वाचोवपाक फुडें सरपाक जाय. कवितेचें नांव जावन आसा वास्कोची शेतां वाचोवया, वास्कोची शेतां वाचोवया. भावांनो भयणांनो आमी एक जावया, भावांनो भयणांनो आमी एक जावया, आमची शेतां वाचोवपाक फुडें सरया. राजकारण्यांक जाप विचारया, शेतां वाचोवपाचो निश्चय करया. कॉन्क्रीट जंगलाचो निषेध करया, कॉन्क्रीट जंगलाचो निषेध करया. आमचे मेस्तावाड्याचे लोक शेतां लायताले, वर्सान 2 पिकां काडटाले. अरे ते पोरसूं सुद्दां करताले, ताजी भाजी आमकां दिताले. हे सगळे भुरगेपणान ते आयज मेरेन आमी पळयताले, हे सगळे भुरगेपणान ते आयज मेरेन आमी पळयताले. आयज सुपीक जमीन नापीक करून सोडली, आयज सुपीक जमीन नापीक करून सोडली. कोणाक खबर कोणाच्या तोंडार पाड पडली, कोणाचेर वशाड पडली. मेल्यांनी शेत जमिनीन सेवेज सोडली, शेत जमीन पाड करून सोडली. मेल्यांनी शेत जमिनीन सेवेज सोडली, शेत जमीन पाड करून सोडली. सगळीकडे आयज शेतां पुरता. आमी पळयता सगळीकडे आयज शेतां पुरता, शेतांनी माती भरता, हळूहळू करून पुरून मागीर तेतून कन्स्ट्रक्शनां करता. आयज आमची शेत जमीन मरता, आयज आमची शेत जमीन मरता. कितलो ते बोगी रावतले, कितलो ते बोगी रावतले, कितलो ते दोळे धापतले, कितलो ते हातार हात दवरतले. सगळे सोंपतकूच मागीर बोब मारतले, सगळे सोंपतकूच मागीर बोब मारतले. फुडले पिळगेक कितें दवरतले, फुडले पिळगेक कितें दवरतले. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सुस्त न्हिदला. सरकारी अधिकारी फक्त पगार घेवपाक बसला. हेल्थ डिपार्टमेंट हातार हात धरून बसला. निवडून हाडलेलो राजकारणी केन्ना ती जमीन सोंपता म्हणून वाट पळयत बसला. निवडून हाडलेलो राजकारणी केन्ना ती जमीन सोंपता म्हणून वाट पळयत बसला. बिल्डरांच्या नाळक्यान घालपाक बसला. आमी फुडें सराना जाल्यार कोण फुडें सरतलो, आमी फुडें सराना जाल्यार कोण फुडें सरतलो. आमी उलयना जाल्यार बुरसो राजकारणी सगळे काबार करतलो. आमी उलयना जाल्यार बुरसो राजकारणी सगळे काबार करतलो. शेतां काबार करून बिल्डरांक उबे करतलो. थोडे फ्लॅट घेतलो आनी आपूण वगी रावतलो, थोडे फ्लॅट घेतलो आनी आपूण वगी रावतलो. जागो जा गोंयकारा, आमच्या जमिनीचो सांबाळ करा. जागो जा गोंयकारा, आमच्या जमिनीचो सांबाळ करा. शेतां रानां दोंगरांचो सांबाळ करा. पर्यावरणाचो विचार करा. कन्वर्जनां बंद करपाक फुडें सरा. गोंय वाचोवपाक भायर सरा. ह्या नव्या वर्सा ही एक बारीकशी मॅसेज हांव सगळ्या गोंयकारांक दिवपाक सोदता. शेतां आमची वाचोवया, शेतां आमची वाचोवया, गोंय आमचें वाचोवया.